see all of you, back here. We had a media conference recently. Happy that you all, short notice, all of you have come. So today we are, the Goa Cashew Feni Distillers and Bottlers Association is holding this media conference, and it's about a very historic, the Goa Feni Policy 2021. They'll tell you a lot about it. Very happy to introduce you to, Hansel was from my left. Hansel was the secretary, Gurudat Bhakta the president, Tukaram Haidankar the treasurer, and Mac was the founder president of the association. So most of these people you know already. Mr. Bhakta through the Goa Olympic Association and so many other organizations that he's part of. So the sequence is, there is Amol Gaonkar also, who is part of the association. Amol, please come. Amol. So what the sequence is this, that Hansel will start the briefing. He will brief you first, followed by Mr. Bhakta and then Mr. Haidankar. And post that, kindly ask questions, as many questions as possible, that will be nice. And then followed by refreshments, but that's in the terrace next door. Don't go away without the refreshments, please, because that my friend Ram Dubey has worked very hard in the kitchen. Okay. Chalo, thank you. So, Hansel, get it. Good morning. I think it's been centuries and a lot of great craftsmanship and a lot of pride, and we finally have created a drink that is called the essence of Goa. The word Feni itself brings a lot of people and gets curiosity. As an association secretary, I take the honor of thanking all of you all for coming at short notice. This is a drink that brings people together. It brings people together irrespective of culture, creed, religion, and even political affiliation. Everyone comes together. And today we've come together to talk about the Goa, the Feni Policy 2021. Every drink has three facets. One is the production and techniques, the sale and the regulation of sale, and the consumption. For a long time we worked with the middle. We had the regulation of the trade that the Excise Act has spelled out. Now, for the first time, we have a vision that articulates the forward accessibility of this drink. How do we take this drink forward? Because today, the laws and everything have already been defined for every other drink. Feni was lagging behind. And for the first time, after a lot of work behind the scenes, we've got a very cooperative government, we've got cooperative people, and as well as the media. We want to engage with everyone, all stakeholders together, to bring distillers, to bring bottlers, and to bring the drink forward. Because Goa has a lot of potential, and this drink is very different. Unlike any other drink on the planet, Feni is the only drink category in the world which is family owned. All of us own it, and we're all families and we're Goans. We have no conglomerate, no multinational owning this drink. So every time we sell Feni, it is direct cash injection into Goa. If you sell a cocktail of Feni in Kalangud, it makes a direct impact in Valpoy and Bicholi, because this money is going down there. And this is the big thing about the whole Prime Minister's vision of local for vocal. We need to actually walk the talk. We should be proud of our drink, talk about it. And we also have this whole thing of Atmanirbhar Bharat. We need to be standing on our own feet. And this drink, through this drink, we believe the vision for Goa can change completely. Where we're actually building enterprise, we are building livelihoods, and we're upgrading skill for people to take forward. The way forward is going to be complex. This is just the beginning, because for what I see is we're up for a roller coaster ride, simply because this drink is very, the drinks industry as a whole is very complex and can be contentious as well. The challenges ahead we are already chalking out, and we have a vision to go forward. I will pass the message to Mr. Bhakta. देव बरें करूं. जमिल्यांक सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. सगळे जे मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आणि प्रिंट मिडियाचे जे बंधू हांगासर जमल्यात, सगळ्यांक मोया मागाचो येवकार. तशेंच आमंत्रीत आमचे नीज गोंयकार, नीज भाटीकार, नीज सोरेकार म्हणटा हांव तांकां. तुळशीदास गांवकार आयला लाटंबरच्या गांवांतल्यान, तसोच अमोल गांवकार
सरवण बिचोलींतल्यान आनी ताचे वांगडी आसात तांचे मातशे नांवां घे. प्रशांत मालवडकर, मातसो प्रशांत उबो राव पळय मातसो एक मिनीट. हा ओके. आनी शैलेश मांद्रेकर, हांकां आमी आपोवपाक कारण मुद्दम म्हणजे तुमचे संगाताय तांचो एक संपर्क जावनी. हे खऱ्या अर्थात जे सोरो तयार उत्पन्न करतात ते हांगासर व्यक्ती आमी हाडले आसा. आमी तांकां आमंत्रण केलें मुद्दम आनी ते आयले. धन्यवाद तुमकां. आज ही फेणी पॉलिसी 20-21 जावपाक सुरवात करतना मनोहर भाई पर्रीकाराचें नांव येता. ताणें मार्ग सुरवात दिल्लो ताणें दिशा ताणें दाखोवन दिल्ली आनी ताजे नंतर तांकां पयलीं उपकार आठयता स्वर्गवासी मनोहरभाई पर्रीकाराक. तशेंच मागीर बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकार माजी मुख्यमंत्री तांच्यांनी आमकां सोरेकाराक एक स्थानमान दिलें. तेंच्यांनी पयलीं ताका कंट्री लिकर म्हणटाले. कंट्री लिकर म्हणटकूच भायर विदेशांतून किंवा देशांतले भायर जे येतात तांकां कंट्री म्हणजे सकयलेपण दिसतालें. म्हणून स्पिरीट ऑफ हेरिटेज स्पिरीट ऑफ गोवा म्हणून बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकारान आमकां स्थान मान दिलें. ताजे बद्दल तांकां उपकार आठयता. पण इतल्यान जालें ना तें. आतांचे आमचे मुख्यमंत्री बाब दोतोर प्रमोद सावंत हांच्यांनी आमकां लागीं केलें. म्हणजे एक दिशा जाय, एक पॉलिसी जाय, धोरण जाय. धोरणा शिवाय फुडें वचूंक शकना. आशिल्ले धोरणांसून फेणी पॉलिसी कांयच आमकां फेणी म्हणजे आमकां उत्पादक कांय फायदो जायना आशिल्लो. पूण तांच्यांनी आमकां आपोवन घेतलें. अशें न्ही की तांच्यांनी आदेश दिलो. आमी सगळे अबोली आशिल्लो. आमी मेळ्यात तांकां. काही संकट आयले. संकटा वेळार आमी मेळ्ळे तांकां. संकट निवारण केलें आमचें तांच्यांनी. आनी मागीर पॉलिसीचेर आमकां आमचें कितें मत आहा तो समजून घेतलें. कमिशनर आमचो माजी कमिशनर आसा अमित सतीजा तांचे कडसून सुरू जाल्लें. अनेक बसका जाली आनी त्या वेळार भिवशेट म्हणून आशिल्लो आनी श्याम प्रसाद परब हे असिस्टंट कमिशनर म्हणून आशिल्ले. तांचो संपर्क आयलो. लेविन्सन मार्टिन म्हणून सायन्स अँड टेक्नॉलॉजीन तांच्यान फुडाकार घेतलो. ते आनी आमी धनी GI म्हणटा जे धनी 2 जण आसात. पार्टनरशीप आमची सरकार आनी आमी. तातूंत लेविन्सन मार्टिन एक आसा आनी तो परब म्हणून आसा त्या ऑफिसरांतलो. ताजे मेळ्ळे आमकां. आनी आमचो एक स्वताचो मिनिनो डिसुजा जो टुरिजमान आसा तांच्यांनी आमकां खूब पाठिंबो दिलो. म्हणून हे सगळ्यांक हांव पयलीं उपकार आठयता. बाब दोतोर सावंतान आमचें आयकून घेतलें. खंय कितें बदल जाय म्हणजे आमकां फायदेशीर जावपाक जाय हे तुमी मानात आमचे कडेन अशें तांच्यांनी सांगलें. आनी आयचे दिसाक गेले थोडे दिसा फाटीं तांच्यांनी तें धोरण नोटिफाय केलें. नोटिफाय गॅझेट नोटिफिकेशन जालें. म्हणून हांव सगळ्यांचे आमचे जे सदस्य आसात गोंयभर वांटेकार आसात तांचे वतीन तांकां बाब दोतोर सावंताक धन्यवाद म्हणटा. हांव एक सांगपाकूय विसरलो. एक आमचे कडेन एक दोतोर सावंत आसा जो एक नीज भाटीकार जावन आसा. आनी रिगन हेनरीक हे पारंपरीक हेनरीक म्हणून तुमी जाणा आसतले. खूब वर्सां 1959 पासून आसात तेंचे. म्हणून सगळ्यांच्या वतीन तांकां परत एकदा धन्यवाद. जे कोणाचे हातभार आमकां लागिल्लो आसा तांकां धन्यवाद. पण एक समजा GI म्हणजे फेणीन जी गोंयांत जाता GI जावंक ना. GI म्हणून आमकां थंय एक सर्टिफिकेशन दिल्लें आसा. पण हाजे खातीर GI जर फेणी आमी करतले जाल्यार आमकां सुदारणा करची पडटली. आतां एकमेव फेणी आसा जी कास्काराची म्हजी कंपनीची एकमेव फेणी लावणी म्हणटा तेका एक हे दिल्लें आसा. GI स्थान मान दिल्लें आसा. युजर सर्टिफिकेशन दिल्लें आसा. म्हणून आमची एक इच्छा आसा आतां की सगळ्यांनी मेळून जशें मेक्सिकोच्यो टेकिल्ला आसा, रशियाचे वोडका आसा, जपानाचे साकी आसा. आमची फेणी म्हणटा ती देशभर पावपाक जाय, विदेशभर पावपाक जाय आमकां. आनी तातूंतल्यान आर्थीक बळकटी भाटेकाराक पावपाक जाय किंवा जो रेन करता रेनेराक पावपाक जाय. हो उद्देश आमचो असो न्ही की आमी करून 2 पयशे मेळटले ना. आमचे जे पयशे जे जोड जातली ती ल्हान भाटीकार जो गोंयांत आसात जो रक्त घोळयता म्हणून येता हांवें घाम तरी जालेत. कश्टीक जीवन हे सोंपें न्ही. एक सोरो बॉटलीन हांगासर पावतकूच दिसता की बॉटलांनी म्हणटा हे कितें रे म्हणून. पण जे कश्ट जे मेहनत जी ताका फेणी करपाक जी लागता ती पळयले शिवाय कळना. पूर्ण घराणें आसता. तुळशीदास आसता तकले घालता. ताजे घरचे सगळे मंडळी असतात. मळपाक धरून खाली करपाक धरून आनी वेळ ना हाका. 8 वरांचें काम न्ही. केन्नाय येता मुठ्ठे. ते मुठ्ठे खाली करपाक जाय. हात पाय काळे जातात. चेहरो बदलून वता. म्हणून हे म्हत्व हे फेणीक ताका लागून येता. अशें एंजलान सांगिल्लें एकमेव फेणी जी डिस्टील करतात म्हणजे काडटकूच बाटलेन वता.
बाकीचे हातून कितें आहा उदक घालतात आनी कितें घालतात आनी कितें घालून ते करप आसता. तुमची आनी आमची, तुमची फेणी आमचीच म्हणिना हांव, तुमची आमची फेणी सगळ्यांची. आणि फेणी म्हणटकूच एक तुका चेहऱ्याचेर एक हास्य वेगळो येता. म्हणटकूच आयज आमी सरकाराक धन्यवाद, उपकार आठयतात. तांच्यांनी एखादी दिशा दिल्या, हो मार्ग कसो अपनावपाची आमचेर आसा. म्हणून आज भाटीकाराक आसा, तुमी तांकां प्रश्न विचारूं येता. कित्याक भाटीकाराक विचारता आमकां कितें फायदो आमकां, GI टॅग येस, पण GI टॅगाचेर फायदो कितें जातलो हो आमकां तांकां आतां समजोवपाक जाय. ते अपनावपा खातीर आमचे वांगडा आसा तुकाराम हळदणकर, जे एक पारंपरीक आसा, ते 2 शब्द उलयतले. आमचो अध्यक्ष आसा, प्रथम अध्यक्ष आनी फावंडर म्हणटा ताका मॅकवाद, तो उलयतलो. मागीर तुमी प्रश्नोत्तर करुया आमी. देव बरें करूं. सगळ्या मीडिया भाव नमस्कार. आता जायचं वाजन आणि तुझं बघतात थोड्या पॉलिसीबद्दल आणि फेणीबद्दल तुमचं सांगा. फेणी पॉलिसी फ्रेम झाली, पण ह्याच्या फुडलें जें काम आसा तें अजून खूब आसा करपाचें. वी हॅव टू गो व्हेरी लॉंग वे. पॉलिसी फ्रेम जाली इतल्यान हांगासर काम सोंपना, किंवा फेणी सगळे कडेन पावली किंवा तेची पब्लिसिटी जाली अशें जायना. सो दीस हेरिटेज स्पिरीट शूड नाव रीच एवरी स्टेट. लायक आमचे शेजारचे स्टेट्स आसतले, म्हणजे महाराष्ट्र आसतले, कर्नाटक आसतले, दिल्ली, केरला, हरियाणा, ह्या स्टेटींनी सुद्दां आतां फेणी पावपाची गरज आसा. कित्याक तुमकां खबर आसा अख्ख्या जगा वयलो सगळो सोरो गोंयांत येता, पण तुमी जर भायर खंयच्या स्टेटीन वचून पळयशीत जाल्यार तुमकां फेणी खंयसरूच शेल्पान दिसचिना तेंच्या. कळ्ळें? पूण अख्ख्या जगा वयलो सोरो आमी गोंयांत येता, लोक टेस्ट करता, हें करता. आनी खूब बॅरियर असले फेणी, जे आतां ह्या पॉलिसीच्या माध्यमांतसून ते आमकां एक वेगळी दिशा मेळ्ळ्या आनी वेगळी विंडोज आसा, जेणे करून ती फेणी सगळ्या जगाचेर अख्ख्या ऑल ओव्हर इंडिया पावपा जाय. म्हाजी गव्हर्मेंटाक एक्चुली रिक्वेस्ट आसा की ही जर फेणी अशी जर पावपा जाय जाल्यार मेन आमचो एअरपोर्ट आसता, क्रुजर लायन आसता, ज्यो हे आसा वेज ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन आसा, थंयसर ड्युटी फ्री काजू फेणीचे आमकां हे दिवचे, परमिशन दिवचे. आनी एअरपोर्ट आसतले, क्रुजर लायन आसतली, किंवा आनीक जे कितें आसा पळय थंयसर गव्हर्मेंटान आमकां सपोर्ट करचो. इवन गव्हर्मेंटान आमकां खूब हितून सपोर्ट करपा जाय, इन द सेन्स जे आमचे टुरिजम आसा, डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम, तेंचे प्रोग्राम जाता, थंयसर सुद्दां आमची फेणी प्रमोट जावपा जाय. सो इट शूड बी लायक जशें स्कॉटलँडान आमी गेले जाल्यार ते आपले स्पॉट प्रमोट करता, सो स्कॉच प्रमोट करता. तशेंच आमी गोंयांत येयल्या उपरांत आमकां आमच्या टुरिस्टांक आमी दाखोवपाक फेणी दाखोवपा जाय. वेरियस बाकीचे गव्हर्मेंटान आमकां एसिस्ट करचे पडटले. इवन आमचे भाटीकार आसा तांकां जर GIचो आतां जर फायदो करून दितलो जाल्यार तांकां खूब सबसिडी दिवची पडटली, कित्याक इट इज अ स्टँडर्डायज फेणी जी आमी काडटली. हितूनसून जी ट्रेडिशनल आसा तितून आमकां सारकें स्टँडर्डायज करून ही लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय. ताका लागून गव्हर्मेंटान आमकां सबसिडी दिवची पडटली, थोडेशे फायनान्शियल हेल्पूय करचे पडटले. ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर जाल्यो जाल्यारूच फाल्यां सकाळी आमची फेणी स्टँडर्डायज फेणी ही अख्ख्या जगभर पावों शकता, जी बरी फेणी आसतली, ताका स्टँडर्ड आसतले. फाल्यां सकाळी कोणी अशें म्हणपाक जायना की हें कितें रे ती, कसलो ड्रिंक रे, अशें म्हणपाक जायना. सो इट शूड बी अ व्हेरी स्टँडर्ड प्रॉडक्ट, लायक स्कॉच, शॅम्पेन्स अशें जे आसता पळय त्या प्रमाणे आसपाक जाय. गव्हर्मेंटान हेजेर वॉच सुद्दां दवरपाक जाय, कित्याक कोणी जर हें करता जाल्यार तें तशें जावपा जायना. की इट शूड बी व्हेरी लायक स्टँडर्ड प्रॉडक्ट. कितें सांगून हांव बरें. नमस्कार. फेणी आमची गोंयची भूमी उत्पन्न, आणि
फेणी काढपी सगळे आहा ते भूमिपुत्र. हांव इंग्लिशीन उलयतां कित्याक फेणी आमी जगाक आमी एक्सपोर्ट करपाक प्रयत्न करता आनी सक्सेसफूल जाल्या. Today is a big step in the journey of Feni, and this vision document is something which we need to implement. This vision document is like a manifesto. A manifesto, when it is promised, it has to be acted upon. And the only challenge which I see, and we believe we will overcome, is to overcome those who are destroying the equity of Feni. There are a few stakeholders who compromise on the equity of Feni, which gives the full Feni industry a bad name. Fortunately, in the recent years, we have got more stakeholders who are coming together, who are adding this essence of celebrating Feni, because Feni is all about Swadeshi, Feni is all about Atmanirbhar, Feni is all about Make in India. So, whenever my company exports any brand, it's my way of saying Jai Hind when my Feni goes to America or wherever. Similarly with my stakeholders. Now is the time to walk, so I'll keep my talk to the minimum. Looking forward to synergy with every Goan Indian to be a catalyst to the journey of Feni, because our biggest stumbling block is we Indians, we tend to look down upon anything which comes from our own state. हम लोग अंग्रेजों की बहुत नकल करते हैं. If Feni had come, I always believe if Feni had come from a white man country, it would have been a more successful and acceptable spirit. So we need to believe in our own assets. And lastly, Goa has got many other GIs, and the reason why we have been successful in this GI journey is because we celebrate the spirit of togetherness. Like in the movie Amar Akbar Anthony, we were all together, and that's how we won this journey. And I would suggest all other GI who are trying to apply for the GIs as assets of Goa, India, this spirit of unity is very important. God bless. Jai Hind. So friends, please ask Okay, your one questions. minute. Don't hurry. We are not in hurry, nor are they. Okay. 19 ऑगस्ट 2021 ही गॅझेट नोटिफिकेशन केल्लें आसा सरकारान. आणि आता बाब तुकारामान सरकाराकडे अनेक गोष्टी मांडपाचे विचार तुमचे कडेन सांगलो. अशें न्ही की आमी कांय करचें ना. आमचेरय जबाबदारी आसा. सरकारूच न्ही, सरकारान आमकां तेंको दिवचो आतां. मार्ग दिल्लो, दिशा दिल्ली आसा. आमी संघटनेन 2 कमिटी निर्माण केल्या आतां. एक उत्तर गोंयांत आणि एक दक्षिण गोंयांत. उत्तर गोंयांत आमचो मॅकवास अध्यक्ष आसा, तातूंत अमोल आसा, इतर आसतले, तुकाराम आसा आनी दोतोर सावंत आसा. आणि दक्षिण गोंयांत आमी केल्ले आसा एंजल वास आणि रिगन हेनरिक्स आणि बाळींतल्यान एक सतीश वेळीक पण आसा. म्हणजे भाटीकाराकूय आमी कमिटीन घेतलेले आसा. हे आमचे काम कितें आतां विलांचन करपाक. जरी आचरण करतले आमी समजोवचें पडटलें भाटीकाराक की तुवें कित्याक ह्यातून भितर सरतो. आनी हातून आमी अबकारी खात्याचे बाब त्रिपाठीजी जे आसात आतांचे एक्सायज कमिशनर, तांच्यांनी आमकां खूब मदत केल्ली आसा. त्रिपाठीजी फाटल्यान लागिल्ले, आमचे फाटल्यान लागिल्ले की तुमी एक बसका घेयात, तेजी संपूर्ण करात आनी फुडें व्हरात. ताजी इच्छा आसा की फेणी एक प्रथम स्थानाचेर पावची.